वेग्यानूच हांव 3 विशयां वयल्यान तुमकां सांगूंक सोदता. तें कितें काय? विश्वास शांती दिता, विश्वास बळ दिता, विश्वास संपूर्णाय दिता. 12 वडिलांक धाडल्या उपरांत भासावणेचे ते देसाक पळोवंक सांगलेलें. तांणी वचोन ते भासावणी तो देश पळयलो आनी थिंगासरलें थोडीं फळां हाडलीं. ते फळ घेवन येयले. ते बेश्टेन ते देश नासलो, तो सगळ्याकीन व्हडतो देश आसलो. तांणी पळय जें फळ हाडलां पळय ताचे वरवीं आमकां गोमोन येता. पूण जे पळय ते फळ हाडलां त्या 12 लोकां मदें 10 जाणांनू सारकें रोंग खबर सांगली, तांणी ती वायट खबर हाडली. सर्वेस्परान म्हणलें, जो देश तुमकां दिवचो आसा म्हणल्यार तो कानान देश पयलो वचोन तुमी पळयात. ते देसाक वचोन पळय अशें म्हटलेलें. ते गेले आनी ते देश पळयलो. ते लोक थिंगासर कितले बळिश्ट, ते कितले उंच आसा पळय, ते थिंगासरले मनशांचो तो स्वभाव आसा, ते सगळे थिंगासर पळयले. नाका जालेल्यो खबर त्यो घेवन आयले आनी तांणी लोकांक कितें सांगलें तुमकां खबर आसा? आमचे लागीं हें घडचें ना, कितें घडोवन येवचें ना, आमकां तें भासावणी तो देश थिंगा वचोंक जावचें ना अशें म्हणटा ते. कित्याक? थिंगासर ते चालते मनीस न्हय. पळय, ज्या भासावणेचो देश सर्वेस्परान जो आमकां सांगला दिता पळय, तो भासावणेचो देश ताका आमच्या ताब्यान आमकां घेवंक जावचें ना अशें म्हणटा. सर्वेस्परान अशें म्हणलेलें काय? तुमचे लागीं तें घडचें ना, तुमकां तितली गोठाय ना, तुमी भिजूड, तुमी थिंगा वयचे ना, तुमी ताचे लायक ना, हांव तुमकां तो देश दिवचो ना, ह्या भाशेन सर्वेस्परान म्हणलेलें काय? ना. तुमी एकदम बळिश्ट, तुमी एकदम ज्ञानी, तुमी एकदम बरे म्हणून हें सगळें पळोवन तुमकां ती भासावणी देश हांव तुमकां दिना. म्हजी पसंत म्हणून म्हजे खोशेन हांव म्हजे इच्छेन भासावणीचो देश तुमकां हांव दिता. म्हज्या भावा भयणानो, ह्या भाशेन केन्ना चिंतिनाकाय. तूं आनी हांव आमचे ते बोळाक लागोन, आमचें ज्ञान पळोवन, आमची ती बरी बूद पळोवन, ओ आमचे ते ओत्मिकाय पळोवन ह्या सगल्या पासत आमकां मेवतलें तें चिंतप सारकें रोंग. आयज पळय जो हांव कोण आसा पळय, सगळें कॅल्वरी टेम्पल जें आसा पळय तें हें सर्वेस्पराची कृपा. सर्वेस्परान आमचेर काकलूत केली आनी ताचे दोयाळपणा पासत आमकां बेसांव दिलें. तुमी थिंगासर योग्य म्हणून वो तुमचो थंयसर तो अधिकार थिंगा पळोवन त्या पासून सर्वेस्परान तुका बेसांव दिवंक ना. ही सर्वेस्पराची दोयाळपण ते विसरले आनी ती वायट इन्फॉर्मेशन घेवन आयले. ही खबर आयकताच रोखडेच सारके थिंगासर ते भियेले आनी त्याच फावटी ते सगळे थिंगासर घाबरले. ही खबर आयकल्या उपरांत सारके भिरांतीन कडकडूंक लागले. कितें जालें तें आमी पळोवया. लोक गणीत 13 आनी 27. ताणें मोजेसाक अशें म्हटलें, ज्या देसान तुवें आमकां धाडलेले पळय त्या देसान आमी गेले, तितून खरें काय म्हणलें दूद आनी म्होंव व्हांवता तितून दुबाव ना. तो देश सगळ्याकीन उत्तम देश. हें सर्वेस्परान जें भासायलां तुमकां तें तुमकां सर्वेस्पर दिवंक सोदता, तें सगळ्याकीन व्हरतें. पूण तें तुका मेवचें वो मेवचें ना पळय तें तुज्या भावार्थाचेर आदारीत आसा. हांव हें सांगूंक सोदता, सर्वेस्परान जें ती भासावणी दिल्या, जें तुजे पळय दवरलां, जें तुका दिवंक सोदता, जें कितें तें आसा तें सगळ्याकीन बरें. पूण तें तुका मेवतलें वो ना, तो अनुभव तुका जातलो वो ना, तें जाल्यार तुज्या भावार्थाचेरूच तें आसा. तो देश सगळ्याकून बरो. त्या देसान थिंगासर दूद आनी म्होंव व्हांवता तें ताणें थिंगासर सांगलें. ओके, पळय पळयता जाल्यार थिंगासर ते फळां पासून दी पळया ते देश कितलो व्हरतो पळय तो, ते फळां पळोवनूच तुमकां गोमोन येतलें ह्या भाशेन ते म्हणटा. दुसरें आनी दुसरें म्हणल्यार वड 28. ते नोगराचे वणट्यो व्हडत्यो, त्या नोगराच्यो वणट्यो एकदम व्हडत्यो आनी दुस्मानांक तांचेर जैत घेवंक जावचें ना. सर्वेस्पर जो देश आमकां दिवचो आसा त्या देसान वचोन आमी पळयला पळय त्यो वणट्यो, ताजेर सोंपेपणे जैत घेवंक जावचें ना पळय तेंच्यो वणट्यो त्यो एकदम व्हडत्यो जावन आसा. तिसरें, त्यो वणट्यो एकदम व्हडत्यो म्हणटात पळय त्यो वणट्यो व्हडत्यो, त्यो सारके किल्ल्या भाशेन तितल्यो व्हडत्यो. आनी खरेपणीन त्या देशांत दूद आनी थिंगासर म्होंव व्हांवता अशें म्हणटा. तो इतको व्हरतो तो देश. तुमकां सोजमिकाय मेवली काय? सर्वेस्परान जी भासावणी दिल्या जेन्ना पळय त्या देसाक पळोवंक गेलो पळय त्या देसान थिंगासर दूद आनी म्होंव व्हांवतालें. ते किल्ल्या भाशेन ते व्हड दोंगोर, तो एक एकदम व्हडतो देस, तो इतको व्हडतो लोक गणीत 13 आनी व्हड 31. आनी जे मनीस थिंगासर गेलेले लोकांनी म्हणलें तेजेर आक्रमण करपाची शक्ती आमकां कडेन ना, ते आमचे किन चड बळिश्ट. आनी ताणें इज्रायलीच्या लोकां मदें आनी जे देसाची ताणें खबर हाडली पळय ते म्हणून तेंची निंदा केली. ताणें हे भाशेन तांकां सांगलें पळय तो देश पळय तुवें आमकां खबर सांगूंक घातला पळय ते आपल्याच्या लोकांक थिंगासर तो खावन उडयता. आनी जितले पळय मनीस आमी थिंगा पळयले ते सारके व्हडले जिगांड कशे. आनी थिंगासर नेफलीन आनी थिंगासर व्हड ते मनीस पासून ते जातीच्या मनशांक आमी पळयले आनी आमच्या दोळ्या मुखार तांच्या मुखार आमी सारके तोळो कशे दिसताले अशे आमी दिसताले. हांगा भावार्थ नासतना उलयतात. हें तुका देवाची पदवी पळोवंक दिना, सर्वेस्पराचे भाशणाचेर तुमकां भावार्थ दवरूंक दिना, सर्वेस्पराचेर भरवंसो दवरूंक तुमकां दिना, सर्वेस्पराचेर भरवंसो दवरूंक तुमकां दिना. सजमुली काय भावार्था वरवीं तुमकां सर्वेस्पराचें बरें आसा पळय तें मेवता. भावार्था वरवीं सर्वेस्पराची व्हडती कामां तुमच्या जिवितांत तुमी थिंगासर देखतात. भावार्थ नासतना सर्वेस्पराक आनी ताजे पदवेक वळखोंक दिना आनी ताजेर भावार्थ धरूंक दिना. 12 10 लोकान जे सर्वेस्पराची इच्छा नासली तसली ताणें वायट खबर हाडली. सर्वेस्परान म्हणलें हो देश तुमकां हांव दिवचो आसा, पूण ह्या 10 लोकांनी कितें म्हटलां इम्पॉसिबल, हें घडोवंक जावचें ना. सर्वेस्पर म्हणटा हें दितलो म्हणून, पूण ते म्हणटा ना, कित्याक थिंगासर जे लोक आसा पळय तांकां पळोवन आमी सारके भिल्याव, तांकां आमी पळयला ते सारके बळिश्ट, तांच्या मुखार जाल्यार आमी सारकी सारके तोळो कशें दिसती आमी थिंगा पडटा, तांकां पळोवन आमी सारके भिले. ह्या पासत आमी जाल्यार त्या देसान आमकां वचोंक जावचें ना, त्या बासावले देसान आमकां वचोंक जावचें ना. कितें पळोवन तेणी सगळें म्हटलें काय दुस्मनाचें बळ पळोवन, ते कितले उंच आसा तें पळोवन. ताणें कितें पळोवंक जाय आसलें, ते दुस्मान कितले उंच आसा तें पळोवंक जाय आसलें. वो सर्वेस्पराक ताणें पळोवंक जाय आसलो. बाबा भयणानो चतुरायेन आयकात, सर्वेस्परान जी तुमकां सगळ्यांकीन वरती बेसावन दवरल्या पळय तें तुमकां मेवना जावच्याक स्वतान कितें करता तें तुमी जाणाव. तो तुमच्या मनान एक दुबाव घालता, तो म्हणटा तुमच्या लागीं तें घडचें ना, तें तुका मेवचें ना अशें म्हणून तुमकां तो थिंगासर घुसपण सोडटा. तो तुमकां सारको कन्फ्यूज करता तुमच्याच मुखार थिंगासर ते आडको आनी त्रास तुमकां हाडटा. ह्या भाशेनचें रॉंग ते विचार आनी ते चिंतना तुज्या मनान घालता, हें तुकोडें घडचें ना, हें तुज्यान करूंक जावचें ना. ही सैतानाची चाल. जेन्ना अविश्वास तुजे भितर येता, तो येता पळय तेन्ना कितें जाता तें तुमी जाणाव. तुमकां जीं बेसांवां मेवचीं आसा, तुमकां जीं बेसांवां फावो तीं तीं तुमकां मेवंक ना. तशें तो तेच भाशेन कोत्ता. 12 10 लोक कितें म्हणटा ते जाणात, इम्पॉसिबल. थंयचो लोक कसो पळय ते तुमी जाणाव काय, आमकां तांच्या लागच्यान जिकोंक जावचें ना, सारकेंच इम्पॉसिबल. ताणें फकत तांच्या दोळ्यांनी पळोवन सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरूंक ना. जेन्ना ताणें अशें केलें, जेन्ना असल्या त्रासाच्या वेळार ज्या लोकांनी रॉंग इन्फॉर्मेशन हाडल्या पळय तांकां पळोवन, तांकां लागून पळय जी खबर हाडल्या पळय थिंगासर ते भियेले, वयली मारताले, नाका जालें उलयताले. तेन्ना कालेब उबो रावलो आनी तो मोजेसाच्या मुखार पोरजेच्या सगल्या लोकांक थंयसर ताणें हिम्मत दिली. ताजो अर्थ तुमी जाणाव, ते भियेल्ले, सगळे रावात, भिये नाकात, घाबरो नाकात, रडो नाकात, आयकात, कूल डावन, काम डावन अशें म्हणटा. आनी ताणें तांकां हिम्मत दिली. त्या 10 लोकां मदें अविश्वास आसलो, पूण ह्या दोगांयचे मदें विश्वास आसलो. ह्या दोगांयचे भितर अविश्वास म्हणटा पळय ते मातूय नासले. कालेब आनी जोशुआच्या त्या विश्वासान कितें जाता तें तुमी जाणाव. लोकांच्या मनान जी भिरांत उत्पन्न जाली पळय तातूंत ताणें थिंगासर विश्वास हाडलो. 10 लोक तर सारकेच भियेल्ले, पूण कालेब आनी जोशुआ भियोंक ना. ते 10 लोक थिंगासर भियेताले, पूण कालेब आनी जोशुआ थिंगा भियेनासले. कारण तुमी जाणात कित्याक कालेब आनी जोशुआ सर्वेस्पराचेर नदर लायताले आनी ते 10 लोक जाल्यार दुस्मानाचे बोळाचेर नदर लायताले. आतां हांव तुमकां सोजमिकाय दिता. सावल आनी सावलूचे सांगाता जे लोक आसले ते गोलियताचे बोळाक पळयताले. गोलियत कितलो उंच आहा ते पळयताले, गोलियताचे ते बाल्याक पळयताले, गोलियताची तोरसाद पळयली आनी तेन्ना ते भियेले, ते गाबोल्ले आनी ते जाल्यार कांपोंक लागले. आनी असल्या वेळार एक तरणाटो आयलो. ताणें कितें म्हणलें तुमी जाणाव? ताणें म्हटलें, तूं सुन्नत करूंक ना पळय तो फिलिस्ती कोण? तूं सर्वेस्पराचे सेनेक ह्या भाशेन थिंगासर तूं चॅलेंज कोत्ताय? ह्या भाशेन तो सर्वेस्पराचेर नदर लावन अशें म्हणटालो. सर्वेस्पराचे पदवेचेर नदर लावन तो म्हणटालो. कितें म्हणलें तें तुमी जाणा? तूं तलवार आनी बालो घेवन आयलाय, पूण हांव सेनावाचो सर्वेस्पर ताच्या नांवान हांव येता. इस्रायल पोरजेचे सेनाचे सर्वेस्पराचे नांवान हांव तुज्या विरुद्ध थिंगा उबो आसा. ताणें सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवलो म्हणून त्या पासत तो हिम्मतान मुखार सरलो. आयज बाबा म्हणून तुज्या सोर भोंवतणी आकांत आनी त्रास आसत. हें पळय तें वायरस आनी येता तें वयतलें आनी तुज्या मुखार दुसरे पासून दुस्मान येयत. गोडेक पयशांचे बाबतीन कसलें प्रॉब्लम येयत, वो गोडेक तुका तो शिर्वीस मेवना जायत जाल्यार आयज तुका खंयचो दुस्मान दूख दिता, खंयचो दुस्मान तुका थिंगासर त्रास दिता. तुजी परिस्थिती थिंगासर कशी ती आसना जायत, तुका दर एक प्रॉब्लमांतल्यान, तुका दर एक त्रासांतल्यान तुका सोडोवपी आसा पळय तो थिंगासरल्यान भायर काडटा तो एकूच जावन आसा, सर्वेस्पर जेजू क्रिस्त. ह्या संवसारान जो सैतान आसा त्या दुस्माना कोणेन जाल्यार तुमी भियेनाका, कित्याक आमचे भितर जेजू क्रिस्त आसा. भावार्थान दावीद मुखार सरलो आनी दुस्मानाक शेणयता. पूण हे 10 लोक दुस्मानाचे ताकद पळोवन आनी सर्वेस्पराची भासणे विसरले आनी हांगासर येवन थिंगासर एक रॉंग इन्फॉर्मेशन घेवन येतात आनी तांकां बेकडायता. जाल्यार आयकात म्हज्या भावा भयणांनो, हांव तें सांगता पळय तें तुमकां तें सारकें कळोंक जाय. सैतान पळय जें कितें आकांत हाडटा पळय तुजे ते शक्ते भायर, तुजे ते गरजे भायर आसत, तुज्या ज्ञानाकीन तें भायर आसत, तुजे पळय त्रासान तुका तो हाडीत, तुका जे पळय ओस्कोत काय तो तुजे भितर हाडीत. तूं भियेनाकाय. कित्याक अशें म्हणटा? सर्वेस्पर तुका दर एक प्रॉब्लमांतल्यान, दर एक त्रासांतल्यान तो तुका भायर काडटलो. हें सगळें तुका एकदम थिंगा कठीण दिसता जायत, पूण सर्वेस्परा पासून ते कठीण तो तुका दर एक प्रॉब्लमांतल्यान भायर काडटलो. जेन्ना पळय तूं त्रासान आसता पळय तेन्नाच सर्वेस्पराशी येता पळय तशें तूं करनाकाय. दर एक वेळाचेर तुवें सर्वेस्परा लागीं येवचो. आतां तुमी हांगासर पळयात, म्हजेशी हो पेपर वेट आसा. हितूंतल्यान हांव त्या वाटेन पळयत जाल्यार म्हाका कांय दिश्टी पडना, पूण म्हाज्या दोळ्या मुखार येदी व्हडली चर्च आसा. सुमार 18,000 ते 20,000 लोक म्हज्या मुखार बसोन जाता. पूण जरी हांव म्हज्या दोळ्या मुखार हो पेपर वेट दवरीत जाल्यार म्हज्या मुखार येतली व्हडली सोबा आसा ती म्हाका दिश्टी पडची ना. कित्याक? कित्याक म्हज्या दोळ्यांच्या मुखार हो पेपर वेट आसा. जरी हांव चर्च पळोवपाक कोशिश करीत जाल्यार हें व्हडलें दिसता, म्हाका दिश्टी पडचें ना. आतां तुमकां सोजमिकाय मेळटा त्या भाशणान तुमकां सांगता, हांव तो धाकटुलें प्रॉब्लम म्हज्या दोळ्या मुखार दवरीत जाल्यार तें म्हाका एकदम व्हडतें दिसतलें. तेन्ना तूं सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरचो नाय. आत्मीक मनशान कितें करूंक जाय तुमी जाणाव? सर्वेस्पराक तुज्या प्रॉब्लमांत त्या कोणत्यांतल्यान तुमी पळयनाकात, त्या प्रॉब्लमांतल्यान तूं सर्वेस्पराक पळोवनाका, प्रॉब्लम तुका व्हडतें दिसतलें. जरी तुजें प्रॉब्लम एकदम व्हडलें, आतां उदाहरणा पासत आतां हें एक पेपर आनी हें पेपर म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तुमी म्हाका सांगात कितें दिश्टी पडटलें काय? हो पेपर A4 सायजाचो, ताका आतां मदें हांव पिसता. आतां हो 1/8 जाला. हें म्हज्या मुखार आसा जाल्यार तुमी सांगात म्हज्या सरभोंवतणी पळोवंक जाता काय? ह्या पेपरा कडल्यान आतां हांव कितें तरी पळोवंक सोदता, पूण तरी आसतना म्हाका कांय दिश्टी पडना. कित्याक लागून? हे पेपर पेपर म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होच पेपर म्हाका व्हरतो दिसता, पूण हांव आतां हें पेपर जरी तर हांव पयस दवरीत जाल्यार आतां तुमी चिंतात जे पेपराचे आनी म्हज्या भितर एक जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटा जाल्यार तो दिसतलो. त्या प्रॉब्लमाक मुखार धरून तुका त्या जेजू क्रिस्ताक तुका तूं पळयनाकाय. तें प्रॉब्लम आसा पळय तें तातूंतल्यान जेजू क्रिस्ताक पळयनाकाय. तुमी जेजू क्रिस्ताक मुखार दवरात तेन्ना तें प्रॉब्लमाक पळय, तेन्ना तें धाकटुलेंशें दिसतलें. कालेबान जाल्यार हेंच थिंगा केलें. त्या पासत ताजे भितर हिम्मत आसा. आतां मातशें आयक, तुमी भियेनाकात. तो कशें म्हणटा काय? विश्वासान. सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवला, सर्वेस्पराचे बासावणेचेर विश्वास आसा. त्याच विश्वासान कालेबाक ह्या भाशेन हिम्मत दिली. 12 10 लोक जाल्यार थिंगा भिताले, पूण केलेब आनी जोशुआ थिंगा भियोंक ना. हाकाच म्हणटात विश्वास. म्हज्या भावा भयणांनो, तुजे सरभोंवतणी लोक भिला आसतलो, पूण तुमी भियेनाकात. तुमी फकत सर्वेस्पराचेरूच विश्वास ठेवात. जरी ताजे बासावणेचेर तुवें विश्वास दवरीत जाल्यार तुजे सरभोंवतणीचे लोक तुज्या मुखार ते सकला पडत. थिंगा तशेंच घडलें. सावल आनी सावलू सांगाता आसले पळय ते, तो फिलिस्कार गोलियाताचे खबरो थिंगा आयकोन ताजे थिंगासर पळोवन ते पळोवन गेले. जेन्ना सगळे आयकोन थिंगा धांवताले, पूण दावीद थिंगासर मुखार सरलो. तो एकलोच मुखार सरलो. हे भावार्थाची खबर सर्वेस्पराचेर आपले सांगाता आसा पळय, सर्वेस्पराचेर बरोवचो. तूं बालो आनी तलवार घेवन येता, पूण हांव सर्वेस्पराच्या नांवान येता. हें झूज सर्वेस्पराचें. तेज्या भावार्थान ताका हिम्मत दिलो, ताज्या भावार्थान ताका गोटाय दिली, ताज्या भावार्थान ताका थंयसर जैत दिली. हांव हेंच तुमकां सांगूंक सोदता. भावार्थान ताका थिंगा बेसावन दिली. त्या दिसा गोलियाताक मारल्या उपरांत हो दावीद देशाचेर राज करपी एक व्हडलो मनीस जालो. बरवंसो आनी भावार्थ तुका गोटाय दिता. हेंच तें कालेब म्हणटा. सगळ्यांकीन पयलें भावार्थान थिंगासर कितें केलें, ताका हिम्मत दिली. तुमी रावात, भियेनाकात, घाबरचें न्हय. ताणें सरभोंवतणीचे सगळे आसले थिंगा तांकां हिम्मत दिली आनी ताणें तांकां अशें म्हटलें. आनी दुसरें म्हटल्यार आमी वेतोले, आमी जरूर वेतोली, भियेनाकात, आमी जरूर पासावले देसान भितर वेतोली. तें आमकां फावो जातोलें. त्या देसाचेर आमी ताबो घेवचो. खंयचो देश पळय मोव आनी थिंगासर दूद व्हांवता पळय त्या देसाचेर, व्हडले वण्टी आसा पळय ते शार, ते आमकां मेवतले, ताजेर आमी ताबो घेतोली. तो एक बरो देश, थंय दूद आनी म्होंव थिंगासर व्हांवता. ते भावार्थान आमकां बेसांवां फावो जाता. तुमी तर भावार्थ दवरीत जाल्यार सर्वेस्पराची बेसांव तुमकां मेवतली. तुमकां सर्वेस्पराची बेसांवां मेवतली. कालेब हिंगा तेंच म्हणटा. तो सर्वेस्पराचेर भावार्थ दवरता पळय त्या पासत तो हिम्मत धरून थिंगा आसलो. ताणें म्हटलें, आमकां जरूर हो देश मेवतलो. दूद आनी म्होंव व्हांवता पळय तो देश आमच्या ताब्यान जातलो. वरत्यो वण्टी आसा पळय तें शार आमच्या माज्यान येतलें. आनी तिसरें, तें आमकां मेवच्याक आमचे भितर बळ आसा, आमचे लागीं आसा तें बळ पुरो. आमी कित्याक थिंगा भिवची? जेन्ना सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा, आमी कित्याक भिवचें? तांबडो दर्या दोशी केला पळय तो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा. फारो पासून तितलो व्हडलो दुस्मान ताका पळय काबार केलो पळय तो सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसा जाल्यार, सर्वेस्पर आमकां बळ दिना जाल्यार आमकां भिवपाची कितें गरज? आमचो भावार्थ आमकां बळ दिता, आमकां गोटाय दिता. ती बासावणी तुका फावो जावच्याक तुका शक्ती दिता. भावार्थानूच आमकां बेसांवां फावो जाता. भावार्थानूच आमकां ती हिम्मत मेळटा. इतलें सांगल्या उपरांतूय ते लोक 10 लोकांक पळय जी खबर हाडल्या पळय तांचेर ताणें भरोसो दवरलो. तेन्ना कितें जाता तुमी जाणाव? इस्रायली पोरजेंचे ज्या लोकांनी सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवलो, कालेब आनी जोशुआक ताणें का सोडून जे कोणे बासावणेचेर सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवलो, येस फकत कालेब आनी जोशुआ तेच बासावले देसान भितर सरले. ते 10 लोकांनी जे आनी ती खबर हाडली आनी त्या लोकांचेर कोणें भरसो दवरलो तांकां वरण्यान मारता. अविश्वासान तांकां मारून उडयले, अविश्वासान तांकां काबार करून उडयले. अविश्वास लोकांक तेंचे भितर सारकें गाबोतात, तांकां बेंकडायता. ती धांवता तशीं जालीं, तांकां आकांताक घालता, तांकां सारकें काबार करून उडयता. जरी तुमचे भितर अविश्वास आसा, तुमी चोत्राय दवरात, हो अविश्वास तुमकां थिंगा बेंकडायता. हो अविश्वास तुमकां बिजूड कशें कोत्ता, हो अविश्वास तुमकां कोणाचो आदार नासतलो कोत्ता, हो अविश्वास तुमकां सारकें काबार करून उडयता। असले दीस तुमकां पळोवंक नाका जाल्यार सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवात, ताजेर भरवंसो दवरात, सर्वेस्पराचे भासावणेचेर विश्वास ठेवात। सर्वेस्परान जे तुमकां भासावणी दिला तांचेर तुमी विश्वास ठेवात। जोशुआन विश्वास ठेवलो, ह्या दोगांनी विश्वास दवरला म्हूण त्या पासत ते हिमोतान आसले। सरभोंवतणीचे लोक भियेले पूण हे दोगी भियोंक ना। हें आमी हिंगासर बायबलान वाचता। इजिप्टचो तो देश आखो काळोखान आसतलो पूण इस्रायलीच्या लोकांच्या देशान काळोख नासलो। इजिप्तकारांचे वाटेन थिंगासर बेबे आयले पूण जे इस्रायलाचो भाग आसलो पळय थिंगासर बेबे येवंक नासले। इजिप्टान दर एक कडेन मरणाची सावली आसली पूण इस्रायलाचे लोक सारके सुरक्षीत आसले। कित्याक? कित्याक त्या वेळाचेर ताणें सर्वेस्पराचें सगळें आयकलें, ताणें सर्वेस्पराच्या उतराचेर विश्वास दवरलो आनी त्या प्रमाणे ते चल्ले। आपल्या घराच्या दारवंट्यार ताणें त्रोगत लायलें, तेन्ना त्या कांतांतल्यान साल्वार जाले। जरी तुमी सर्वेस्पराच्या उतराचेर विश्वास ठेवता, सर्वेस्पराच्या आज्ञाचेर चलता जाल्यार सर्वेस्पराची वर्ती कामां तुमी दुसऱ्यांच्या मुखार पळयतलीं। इस्रायल पोर्जन हें सगळें पळयलेलें। उपरांत मागीर सर्वेस्पराक ते विसरले। ताणें सर्वेस्पराची उतरां आयकोंक ना, सर्वेस्पराचेर विश्वास करपाक सोडले आनी सर्वेस्पराचे ते विरुद्ध जियेले आनी ह्याच पासत त्या वरण्यानूच तांचो नाश जालो। जे कोणें विश्वास ठेवलो ते साल्वार जाले। कालेब आनी जोशुआन विश्वास ठेवलो म्हणून ते बासावले देसान ते भितर सरले। मावा भयणानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवात। सर्वेस्पर तुमचेर खूब मोग करता। सर्वेस्पराचे भासावणेचेर तुमी विश्वास ठेवा। जेन्ना तुमी विश्वास ठेवतात जाल्यार तुमी शांती समाधान तुमी जियेतलीं। सरभोंवतणी ती परिस्थिती वायट आसत, परिस्थिती कितले त्या आकांतांक सापडलेली जायत, तुमचे भितर हिम्मत आसतली, तुमचे भितर शांती आसतली। विश्वास हिम्मत दिता। तो विश्वास तुमी खंय वचोंक जाय पळय थिंगा वचपाक तुमचे भितर गोटाय तो दिता। ताणें थिंगासो जोशुआक आनी कालेबाक थिंगा गोटाय दिली। बासावले ते देसाक मेळोंक तांकां थिंगासर गोटाय दिली। विश्वासानूच दावीदाक थिंगासर ती गोटाय दिली तो गोलियाताक मारूंक। दावीद सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवतालो आनी विश्वासूच तुका थिंगासर ती गोटाय दिता। जें काम तूं करूंक सोदताय तुका शिक्षणेन तुका सामर्थ्य दिता, तुका थिंगासर बुद्ध दिता आनी काम करपाक तुका बळ दिता आनी थिंगासर ती सेवकाय जायत, ओ मिनिस्ट्री जायत, थिंगासर ती सेवा आसत, ओ तूं तूं घोव जायत, ओ तूं बायल जायत, ओ कसली तुजी थिंगासर जबाबदारी जायत, ती जबाबदारी थिंगा कसली जायत, थिंगासर तुजें तें बिजनस ओ कसलें तें जायत। तें बरे भाशेन करचे खातीर तुजे सरभोंवतणीची परिस्थिती कशी जावं जायते जाण थिंगासर करूंक पावनान, पूण जरी तर तूं विश्वास दवरीत सर्वेस्पर तुका बळ दितलो। जें घडोना पळय तें घडचे खातीर तुका सर्वेस्पर थिंगासर बळ दितलो। कालेबान आनी जोशुआन जेन्ना पळय विश्वास ठेवलो तेन्ना तांकां भरपूर बेसांवां फावो जालीं। दूद आनी थिंगासर म्होंव व्हांवता पळय त्या देसान तांकां ओडते ओंटे आसले पळय ते शार तांकां मेवलें। आपल्याच्या शक्तेन तांकां मेवंक ना पूण सर्वेस्पराच्या बळान तांकां मेवलें। म्हज्या भावा आनी भयणानो, सर्वेस्पराचे भासावणेचेर विश्वास ठेवात, सर्वेस्पराच्या उतरांचेर विश्वास ठेवात। तुज्या धुवेचे विशय आसत, तुज्या पुताचे विशय ते आसत, तुजे सेवेचे विशय आसत, तुजे शिरविशे विशीं, तुज्या बिजनसा विशीं, तुज्या लग्ना विशीं, ओ तुज्या भुरग्यां विशीं, ज्या विशयान तुवें सर्वेस्परा कडेन विनंती आनी मागणी केल्या, सर्वेस्परान तुका दिला पळय ते भासावणी तो जरूर तो पुरी करतलो। तुवें कितें करूंक जाय, फकत विश्वास ठेवचो। शैतान पळय जेन्ना तुज्या मनान थिंगासर दुबाव हाडटा, लोक पळय जेन्ना तुका सारको निराश करता तेन्ना तूं विश्वास ठेव। विश्वास तुमकां हिम्मत दिता, विश्वास तुमकां बेसांवां दितलो, विश्वासूच तुमकां तें बळ दिता। कित्याक ती बेसांवां तुमकां फावो जावच्याक, कित्याक सर्वेस्पराची भासावणी मेवच्याक आतां सर्वेस्परा लागीं आमी मागणें करुया। वर्त्या पवित्र मोगाच्या सर्वेस्परा बापा, आयज तुवें सगळ्यांकीन वर्ती खबर सांगून आमकां सगळ्यांक तुवें बेसांव दिला म्हूण तुका आर्गां। आयज आमी तुमचेर विश्वास दवरता म्हणून थिंगासर आमी असल्या कठीण परिस्थितीन पसून, आमी तुजेर विश्वास दवरता म्हणून थिंगासर असल्या कठीण परिस्थिती पसून तुवें आमकां थिंगा बळ दिलाय, आमकां बेसांवां मेवल्यान। आयज आमी हिम्मत दवरून इतलीं बेसांवां दवरून हे सगळे गोटायेन आयज कॅलवरी टेम्पल मुखार सोदता थिंगासर म्हज्या बापा. ह्याच भाशेन आमचे कॅलवरी टेम्पल सगळे मेंबराचे तुजें बेसांव वतोय. तुजी कृपा आमचे देवय जी सगळीं उतर आयकता ती असल्या सगल्या लोकांचे फामिलीचेर तांकां विश्वास दवरच्याक आनी तांकां बेसांव मेळपाक तूं तांकां आदार दी. कसली थिंगासर परिस्थिती जावं सोयतान तांचे मदें कसली आडको हाडटा लोक तांकां कितले निराश करून सोतावंक. बापा आमी जी तुजी भुरगीं आमी बावारतान आनी आमी बरी हिम्मत धरून आनी ती गोठाय धरून आनी बेसांवां भरून आनी मुखार सरून तुकाच मोहिमा दिवंक आमकां आदार दी सोमया. जी सगळीं मागणें करता तांचेर तुजी काकलूत ओतोय. सगळीं जी पळय वायरसान आनी प्रॉब्लमांतल्यान आसात पळय ती आमच्या देसाक आनी दर एक मनशाक ह्या प्रॉब्लमांतल्यान सोडय. फामील तूं बांदून हाड, सूख आनी शांती तांकां दी, बरें तूं बेसांव तांकां दी. कृपा तुजी देवय. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन.